Welcome back to Ingwa News. Noted environmentalist and jury member Rajendra Kerkar visited the residence of Matoli artist Vishant Gowde at Kelbaikutti Ponda to examine the family's unique Matoli entry for All Go Matoli competition organized by Directorate of Art and Culture. Showcasing creativity and tradition, the Gowde family has combined 333 different natural items into one elaborate Matoli. At the center stands Lord Ganesha, seated on Mushak Raj, holding a laddu and blessing devotees with hopes of prosperous future. माझे नाव विशांत वसंत गावडे, केळबायकुर्टी फोंडे गोंय हांगासर हांव रावतां. आमचे सगळे घरची आनी म्हजे सगळे भावांनी मेळून अंदू चवथीच्या निमतान आमी एक भव्य दिव्य अशी माटोळी केल्ली आसा. अंदू माटोळेक आमी मुशक वा असो गणपतीचें रूप चित्र आमी रेखाटलेलें आसा आनी आमी दर वर्सा जी कला आनी संस्कृती खात्याची माटोळी सर्त जाता तितून आमी वांटेकार जाता. फाटली एक 6-7 वर्सां सेगीत आमी ह्या सर्तीन वांटेकार जाल्ले आसा. अंदू ही माटोळी तयार करपाक आमकां एक जवळ जवळ 2 ते 3 दीस लागलेले आसा आनी ते सगळें सामान कलेक्शन करपाक आमी गोंयभर भोंवून ते आमी सगळे एक 3-4 दिसां भितर कलेक्शन करून हांगासर सगळें सजावटीक वापरलेलें आसा. ही पयलीं तुमी वचून पळयता चॅक करता खंय कितली माटोळी तुमकां मेळटली कितें ती फळां. हय, आमी एक श्रावण लागले की कशें आसा की श्रावण लागले की सगळी आमची फळावर फुलां फुलपाक सुरू जाता. सो तेन्ना आमी एक रावंड मारता आनी पळयता बाबा खंय कितें जाल्लें आसा. सो तशें आमी मागीर ती चवथीच्या टायमार आमी ती वचून हाडटा. नाजाल्यार कशें जाता की डायरेक्ट चवथीच्या टायमार तूं गेलो आनी तो मेळूना नाजाल्यार मागीर तो टायम वेस्ट जाता. सो आमी एक पयलीं रावंड मारून पळयता सगळें. म्हाजे न्हू 333 आयटम्स आमी इन्क्लूड केल्ले आसा आनी आमी सगळे फॅमिली मेंबर्सांनी सगळे मेळून सगळे जमिल्ले आसा. गणपती मेडिसीन हांव सद्याक मेडिसीन जशें आमकां उदराजन सरान सांगलें की एवरी जे प्लांट आसा फ्रूट आसा ते वखदी आसा. सो आमकां तेजी कितलीशी म्हायती आसा पळय ते इम्पॉर्टंट आसा. सो हांव तुमकां एक थोडे पारंपारीक आमचे जे सांगता. आमी अडुळसो वापरला. अडुळसाचे जे पानां आसा पळय सामकें सिंपल तेजो हें आसा की कितें ताप थंडी बी आयली न्ही नाल्यार ते आमी उदक तापोवन ते न्हाले की आमकां ते ताप थंडी आमची बरी जाता. सो अशा प्रकारे सामके गांवठी अशे खुबशे आयटम जे आसा ते आमी हांगासर समावेश केल्लो आसा. अंदू गणपती करपाचें कारण कितें आशिल्लें? गणपती म्हणजे कसो आसा की आमचे आराध्य दैवत आनी सगळ्यांच्या मनान चवथ म्हणल्यार गणपती. सो आमी फाटली कितलीशीच वर्सां वेगवेगळे आमी हें करताले चित्रां करताले. सो आमी ह्या वर्सा आमच्या डायरेक्ट मनान आयलें की आमी चल गणपती करया. आनी गणपती म्हणजे आमकां एक सगळ्यांक अशें उमेदीचें अशें हें करून आसता. सो आमी डिसायड केलें की गणपती करया म्हणून. कॉम्पिटिशन खूप टफ आसा कारण जे ह्या हितून सहभागी जाल्लेले आसा त्या सगळ्या लोकांनी आपली मेहनत कल्पकता जी आसा ती दाखयलेली आसा. कशें आसा की माटोळीची स्पर्धा जी आसा ही आमच्या गोवा सरकारच्या कला आनी संस्कृती खात्यान आयोजीत करून एक बरी गजाल केल्लेली आसा. कित्याक आमची जी जैवीक संपदा आसा त्या जैवीक संपदेच्या परंपरेक एक जे ज्ञान आसा ते ज्ञान एका पिळगे कडल्यान दुसऱ्या पिळगे कडेन वचोंक जाय आनी त्या माध्यमांतल्यान माटोळीची परंपरा ही बरें कार्य करता. आमकां जो मेरेन अशा प्रकारचो उपयोग जो आसा पारंपारीक पद्दतीन वनस्पतींचो तो कळना आनी तेंचे वखदी गूण किंवा एखाद्या वनस्पतीक विखारी गुणधर्म आसा हे जो मेरेन कळना न्हू तो पर्यंत आमी अज्ञानी रावंक शकता. आनी आमी सदांच जैवीक संपदेच्या दृश्टीन गोवा जे ग्रेस्त आसा ही गिरेस्तकाय आमकां कायम जर दाखोवपाची आसा आनी उरपाक जर जाय जाल्यार हें ज्ञान जें आसा हें ज्ञान आमकां तिगोवपाक जाय. आनी ही माटोळीची परंपरा आसा ही परंपरा म्हाका दिसता की ही जे दायज आसा हें दायज फुडें व्हरतली. आमचो गणपती चवथीचो जो उत्सव आसा ह्या उत्सवांतली ही परंपरा ही केवळ आमकां गोंय आनी कोंकणांत पळोवपाक मेळटा. आनी हे जे भाग घेवपी कलाकार आसा कारागीर आसा हांव तेंचें अभिनंदन करता. कित्याक जवळ जवळ 1 म्हयनो 1.5 म्हयनो ते ह्या फाटल्यान मेहनत घेता आनी तेच्या खातीर कितलें बक्षीस दवरला किंवा आपणाक कितें मेळटलें हो तेंचो हेतू नासता.